नमस्कार, हांव समरेश वांयगणकार. आज 16 जानेर आणि आज ओपिनियन पोल डे. आज आमच्या गोंयच्या ओपिनियन पोल डेक 60 वर्सां पुराय जाता आणि खरेंच आमच्या जाणट्यांनी ओपिनियन पोल डेक जें 2 पानांचेर मत मारून आमचें गोंय राखलें, जें आमचें गोंय महाराष्ट्रान विलीन जावपाचें आसलें, जे विचार असले आमचे गोंय महाराष्ट्रान विलीन जावपाचे ते जाले ना आणि आमचे गोंय एक स्वतंत्र राज्य म्हणून आसा. तेका लागून तेंचे आयज हांव उपकार आठयता. खरेंच खूब बरें दिसता. आमचे गोंय एक स्वतंत्र राज्य आसा आणि आमच्या गोंयाक एक म्हत्व आसा. आमची सुंदरताय, आमची अस्मिताय आणि आमचे एक राज्य म्हणून आमी लोक सगळे जे आयज वावुरतात आमच्या गोंयांत. खरेंच खूब बरें दिसता हें पळयता आसतना. पूण आयज 60 वर्सां पुराय जाता आसतना जें आमकां आमचें गोंय दिसता, जें आयज गोंयान चलना तें पळोवन खूब वायट दिसता. येणाऱ्या काळान येणाऱ्या युवा पिळये कडेन हांव इतलेंच मागतां की आमचें हें गोंय जें आसा तें गोंय दवरात. कशें आसा, आज आमी पळयतात की त्या वेळार जर आमी महाराष्ट्रान विलीन जाल्ले जाल्यार आमी गोंयकार उरचे नासले. पूण सद्याची परिस्थिती वेगळी आसा. सद्या अशें दिसता की आमचें गोंय खंय तरी दिल्ली जें राज्य आसा थंय खंय तरी विलीन जावपाच्या मार्गार आसा. आज आमच्यो जमनी, आज आमचे दोंगर, आज आमचो सैम सगळो पाड जावपाक पावला. अशें आयकपाक येता की दिल्लीकार आमचेर राज्य करपाक येवपाक लागल्यात. सो येणाऱ्या पिळये कडेन जे म्हाजे यंग जनरेशन जे जेन झी म्हणटा आमी, जे आमचे भुरगे यूथ भुरगे जे आसा तेंचे कडेन इतलेंच मागता की गोंय हें गोंय दवरात. फाटलो इतिहास पळयात आनी परत आयच्या दिसा कडेन येयात आनी गोंय हें गोंय दवरात. 16 जानेर हो आमचो ओपिनियन पोल डे. त्या दिसाची तुका खूब खूब परबी दिता आनी आमचें गोंय राज्य हें गोंयच दवरात. मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन, प्रत्येक भुरग्या कडेन गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण राखुया आनी आमचें गोंय सांबाळुया. देव बरें.